जे जे विनर्स जे रनर्स अप आसा तांकां उन्नत परबी दिता आनी जे पार्टिसिपेट जाल्ले तांकां उन्नत परबी दिता कित्याक मेन म्हणल्यार जे मालक जे हांगा 4 मालक आसा मेन म्हणल्यार आमचो रघुनाथ भाऊ महेश संदीप तसोच आमचो सुधीर सो तांकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हे 4 जाण फुडें सोडून एक टीम तांच्यांनी एक काडली कुडचड्यार आनी एक टुर्नामेंट घडोवन हाडलो कित्याक मेन म्हणल्यार टीम ओनर मेन जाय कित्याक तातूंत भितर सगळो फायनान्शियल जो हें आसा तो तुमी जाणा कोणें केला तो आमचो सर निलेश काब्राल चडांत चड ताका पयलीं जोरान ताळयो मारच्यो कित्याक हो टुर्नामेंट खंय तरी जाता आमी पयला आसतना म्हाका दिसता हो सिजनाचो लास्ट टुर्नामेंट कित्याक हो ग्रावंड जो तुमी सकाळींच आयकला आसतलें ऑलरेडी दिल्लो काम करपाक सो ओमकारान खंय तरी इनिशिएटीव घेवन हांगा ताजे फाटल्यान 4 टुर्नामेंट केले चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा ओमकाराक कित्याक ओमकारानी इनिशिएटीव घेतले म्हणून हे 4 टुर्नामेंट म्हणजे फाटल्यान फाटोफाट जाले कित्याक नाजाल्यार जायनाशिल्लें कित्याक ऑलरेडी ओमकारान हांगा मशीन सुद्दां हाडिल्लें जे ओमकारान स्टॉप करून आमदाराक सांगून हो टुर्नामेंट हांगा घडोवन हाडला म्हाका दिसता ह्या सिजनाचो लास्ट टुर्नामेंट मागीर हो ग्रावंड रेडी जातकर परत आमी टुर्नामेंट चालू दवरतले त्या अनुसार हो ग्रावंड पण म्हाका दिसता 1-2 तरी वर्सां वतलीं हो टुर्नामेंट जो तुमी आज घडोवन हाडला मे बी हो आमी हांगा कुडचड्यार जे ह्या ग्रावंडार करता तो आमी फुडल्या फावटी दुसऱ्या ग्रावंडार खंय तरी करतलेच हेंय तुमच्या कडेन मागता तुमी बंद दवरचो न्ही कित्याक असो बाजारकाराचो जो एकवट आसा जो तुमी आज दाखयला जिकप हारप और डिफरंट पण पार्टिसिपेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट सो अकॉर्डिंग टू मी जो कोण आयज पार्टिसिपेट जाला तो हांव ताका विनर म्हणटा विनर मे बी खंयचो आनी कोणी आसनी पूण जे टिमी हांगा पार्टिसिपेट जाले ते तांचें जें काम सोडून जे सबंद वर्सभर ते आपल्या दुकानार आसतात डेली तांचो व्याप आसता तो व्याप सोडून आयज एक एंटरटेनमेंट एंड एन्जॉयमेंट तांच्यानी आयज एक केला आनी एक दिसभर ब्रेक दिला आपल्याक आनी फाल्यां ते बरें नेटान बरें जमान मुखाल्ली जी आमची कुडचडकारां सेवा दिवपाच्या कामान ते फालच्यान आनी नेटान वतले सो हांगा तुमी आयज तुमचो खेळ दाखयला जे प्रोफेशनल आसा हातूंत भितर म्हणलें आनी नॉन प्रोफेशनलय खेळ्ळे आसा सो जे नॉन प्रोफेशनल तांकां खेळपाची एक बरी संदी मेळ्ळी आसा हाका लागून आपले जे टॅलंट दाखोवपाक आनी अशे तरेचे टुर्नामेंट आमकां ह्या भागांक पळोवपाक मेळटा आनी आमदार आमकां हाका सदांच तांचें पाठबळ आसता खंयचे तरेचे टुर्नामेंटा प्रोफेशनल आसूं नॉन प्रोफेशनल तांचें सदांच पाठबळ आसता आनी ताका लागून हांगच्यान एक युवा टॅलंटाक एक संदी मेळटा सो आयज हो असो तरेचो टुर्नामेंट जाला म्हाका दिसता लास्ट इयर तुमी ऑर्गनायज केल्लो हो सेकंड टायम केल्लो आसा आनी हो असो सदांच जावचो आनी तुमी सगळे एक जावपाचे आनी एक फ्रेंडशीप तुमचे भितर तयार करची फायनल जिखले म्हणून खूब बरें दिसता उमेद आयल्या सारकी आनी टुर्नामेंट बाजारकारांनी ऑर्गनायज करता एवरी इयर करतात आनी हो आज ताणें तो केलो पळय न्ही खूब बेस्ट केला बरो ऑर्गनायज केला आनी विथीन शॉर्ट टायम म्हाका दिसता तांकां खूब कमी टायम आशिल्लो ऑर्गनायज करपाक पूण ताणें खूब कमी टायमा भितर खूब बरो ऑर्गनायज केला फायनलाक कितलो स्कोर आसलो हें करपाक चेंज करपाक फायनलाक आमकां 54 काडला आमी एक्चुली आमी 3 ओव्हरी 47 काडिल्लो पूण 2 ओव्हरी 10 रन आयले पूण तरी पूण आमी बॉलिंग बरी घालून हो मॅच ही जिखले कितले मॅची आसले टिमी सगल्यो आमच्यो म्हाका दिसता सगल्यो 7-8 कितें मॅची जाल्या एक टिमीक 4 मॅची पडल्यो 3 मॅची पडिल्ल्यो आमकां 4 पडल्यो कित्याक आमी फायनल खेळ्ळे